Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 84, civil aviation. सगळ्यात पयलीं हांव सिव्हिल एविएशनाचेर उलयतां स्पीकर सर, कित्याक हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसा आनी आमच्या मुर्मुगांव तालुक्यान हो विशय आमकां लागता, कित्याक थंयसर आमचो दाबोलीम एअरपोर्ट आसा आनी सगळ्यात पयलीं हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटा, कित्याक जे प्रमाणे तेणें आमकां हावजान उतार दिलेले आनी आख्खे गोंयकारांक उतार दिलेले की हो दाबोलीम एअरपोर्ट म्हणटा तो सदांच ते रावतलो, तो केन्नाच बंद पडपाना आनी ते उतार तेंच्यांनी दवरला आनी आमकां पूर्ण विश्वास आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचेर की दाबोलीम एअरपोर्ट हो कंटिन्युअसली चालू उरतलो. फक्त एकूच विशय आसा आमच्या दाबोलीम एअरपोर्टाचेर, एअरपोर्ट आसा थंयसर बट काही कारणाक लागून कितलीशी फ्लायट जी आसा ती शिफ्ट जावपाक लागलेली आसा मोपा. सो हो विशयूय आमी पयलीं मांडलेलो आसा आनी आमकां एश्युरन्स मेळिल्ले आसा हावजानसून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडसून कितें हेन फुडें जी आसा ती फ्लायट्स आसा ती शिफ्ट जावपाना. जी फ्लायट्स दाबोलीम आसा ती दाबोलीमूच उरतली, जी न्यू फ्लायट्स आसा न्यू रूट्स आसा तीच आमी फक्त मोपा व्हरतले म्हणून. तशें जालें जाल्यार म्हाका दिसता आमचेर व्हडलो उपकार जातलो आख्खो सावथ गोवाचेर, कित्याक एंटायर सावथ गोवा इकॉनॉमी वील इफेक्ट एंड द पीपल लायवलीहूड इज एट स्टेक इफ मोपा आमचो दाबोलीम एअरपोर्ट समज जर फ्लायट्स जर कमी जावपाक लागलेली आसा आनी स्पेशली तेजो इफेक्ट आसा तो आमचो मुर्मुगांव लोकांचेर पडटलो. स्पीकर सर, तेच प्रमाणे हो विशय हांवें जेन्ना ट्रान्सपोर्टाचो डिमांड आसलो तेन्ना हांव मानलेलो, बट आयज सिव्हिल एविएशनाचो आसा एंड इट इज कनेक्टेड टू सिव्हिल एविएशन, कित्याक आमच्या एअरपोर्टाचेर 350 येलो ब्लॅक टुरिस्ट टॅक्सी आसा जी थंयसून ऑपरेट करता आनी एवरी टायम हांव हावजान तो विशय घेवन हांगा उबो रावता. तांकां एकूच प्रॉब्लम आसा, कित्याक थंयसर जे आमची एप टॅक्सी आसा आनी ते एप टॅक्सीन थंयसर एक बोर्ड मारलेलो आसा चीप टॅक्सी म्हणून, तो बोर्ड काडपाक लागून हांवें खुबदां डिमांड केलेलो आसा. आतां परत सिव्हिल एविएशनाचेर डिमांड करतना हांव परत रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, कित्याक तो बेगीनच्या बेगीन तो बोर्ड काडचो, कित्याक जी ऑथॉरिटी आसा ती येलो ब्लॅक वाल्यांक दिल्लेली आसा आनी गव्हर्मेंटान रेट फायनलायज केल्लो आसा आनी त्याच रेटाच्या प्रमाणे हे लोक थंयसर आपली लायवलीहूड जगता. आनी आयज जर थंयसर जर अशें तांकां जर दुसरी एग्रिगेट टॅक्स येवन कमी रेटीन मारपाक लागले जाल्यार तांकां खंय तरी म्हाका दिसता त्रास जातले. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 81, tribal welfare. First of all, I would like to congratulate our Honorable Chief Minister for all his hard work and effort with respect to historic passing of ST reservation bill in Lok Sabha. Our Chief Minister has been continuously following up with this important bill with the Union government for the representation of scheduled tribe in Goa Assembly. हेच्या लागून हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे आनी काल ते बिल पास जाल्लेले म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 34, I congratulate our Honorable Chief Minister for successfully implementing the new education policy 2020 in Goa. It is a pride for Goa. Goa is the first state that आमी education policy 2020 implement केलेली आसा. And then शिवाय it is a pride for us that Goa is been announced as 100% literacy state in entire India. So हे आमकां एक मोठेपण आनी the credit goes to our Honorable Chief Minister. Speaker sir, I congratulate the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant for the CARES, Coding and Robotic Education in School, scheme success in promoting STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, education and robotic in Goa. It is commendable that many Goan students are now winning national and international robotic competition. ही खूप इम्पॉर्टंट आसा सर. आनी अगेन आय वूड लायक टू थँक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, कित्याक अशीच एक स्टेम लॅब जी आसा ती आमकां मुरगांव हायस्कूल जी आमच्या सड्याचेर आसा त्या स्कुलान आमकां चीफ मिनिस्टरांनी अरेंज करून दिल्लेलें आसा, जेचें इनॉग्रेशन 5 मार्चाक 2025 जाल्लेलें आसा. तेच्या लागून हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, कंटिन्यू करतना उलोवपाक सोदता आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशी आमची अंगणवाडी आसा आनी जी आमची गव्हर्मेंट स्कूल आसा मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन तेंचे भितर खुबशे क्लासरूम जे एम्प्टी आसा आनी अनयूज आसा. सो हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन, हू इज ऑल्सो द मिनिस्टर फॉर एड्युकेशन, की अंगणवाडी आसा दे आर ऑपरेटिंग इन द स्मॉल रूम आनी इट इज नॉट हायजेनीक कंडिशन. सो हे जे खाली क्लासरूम आसा जे आमचे गव्हर्मेंट स्कुलाचे, खंय तरी आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां थंयसर एक चान्स दिवचो आनी ते क्लासरूम जे एम्प्टी आसा थंयसर तांकां शिफ्ट करपाक दिवचो. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल
चीफ मिनिस्टर टू कायंडली लूक इनटू दिस. त्याच प्रमाणे सगळे गव्हर्नमेंट स्कूल जितली आमची गव्हर्नमेंट स्कूल आसा ताका CCTV सर्वेलन्स फॉर सेफ्टी ऑफ द स्टुडंट्स The house is extended by 5 minutes. So त्याच प्रमाणे all the schools should be well connected with internet facility. Speaker sir, speaking on Bal Ratna buses, कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा ही बाल रत्न buses have become old and has become very difficult to maintain. आणि तेच्या लागून जी ब्रेकडाऊन बंद जावपाक लागली आसा तेच्या लागून खुबशे स्टुडंट्सांक इनकन्विनियन्स जावपाक लागलेले आसा. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू कायंडली प्रोवाइड न्यू बाल रत्न buses to school replacing the old one. Speaker sir, त्याच प्रमाणे जे आमी एड्युकेशनाचेर उलयतना देर आर many students who had availed interest-free education loan from Goa Education Development Corporation and are defaulted in repayment of the same. Speaker sir, हो लोन घेतलो बट काही कारणाक लागून एक गरीब लोक असल्या कारणान जेंच्यांनी लोन घेतलेलो आणि ते भरपाक टायमाचेर पावना आणि आता ते टायमाचेर पावनासल्या कारणान तांकां आता आमचे गोवा एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन नोटिसीस काडलेली आसा आणि बेगीनच्या बेगीन हो अमाउंट भरपाक लायला अलॉंग विथ 10% पेनल इंटरेस्ट. अदरवायज दे विल रिकवर थ्रू द प्रोसिडींग फ्रॉम दी कलेक्टर म्हणून म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन की जो पेनल इंटरेस्ट आसा तो तांकां खंय तरी वेव करचो आणि जो एक्चुअल अमाउंट आसा तो तेंचे कडेन घेवचो कित्याक हेंची खूप हालत बुरी आसा कित्याक कोविड येयलो मदीं तेच्या लागून अजून पर्यंत थोडे लोक कामाक लागूना. सो हेच्या लागून हो खंय तरी पेनल इंटरेस्ट लायिल्लो आसा तो गोवा एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान तांकां वेव करचो. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 63 हो एक इम्पॉर्टंट विषय माझ्या कॉन्स्टिट्युन्सी आसा कित्याक लागून तर लेफ्टनंट नरेन आत्माराम मयेकर हेजे थंयसर एक आमचे स्थान आसा आणि थंयसर हो जेन्ना उल्फा मिलिंडरा कडेन झगडटाना आसामान इन द इयर 26 फेब्रुवारी 2020 तेन्ना तो शहीद जालो आणि जेन्ना शहीद जाल्या उपरांत तेज्या यादीन एक जेन्ना आमी सड्याचेर जे आमी तेजी यादीन थंयसर एक आमी हे केलें आनी हांवें डिमांड केलेलो तेन्ना लास्ट टायम कित्याक तेजो एक थंयसर बस्ट यानी की स्टॅच्यू जावचो म्हणून तेच्या लागून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकां हें परमिशन दिवन म्हाका दिसता हें काम ऑलरेडी सँक्शन जाल्लेलें आसा फक्त खंय तरी म्हाका दिसता तें स्लो पेसीचेर चल्लां. हांव मागता बिल्डींग डिविजना कडेन हे बेगीनचे बेगीन एक्सपर्टायट करचें म्हणून कित्याक ते एवरी इयर 26 फेब्रुवारीक आमचे वेटरन्स सोल्जर वेलफेअर एसोसिएशन pays a rich tribute to the martyr at this memorial with a small function. So here every year this is चालू जाता. Speaker sir, speaking on demand number 73, there is a serious issue of cancellation of name from the electoral roll by the concerned BLO on booth and part. Speaker sir, हो हा मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता कित्याक केसीस खूब जावपाक लागलेले स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी जेन्ना उलयता जेन्ना एक फॅमिली आसता आनी एक भाव आपले घर बांदून दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन वयता दुसरे कडेन फ्लॅट घेता खंयसरूय बट तेजे वोटींग रायट जे आसा तो आपल्या ओल्ड घराकूच धरता तो आपले थंय शिफ्ट करना. बट खुबशे अशें जाल्लें आसा हे BLO ही नांवां डिलीट करपाक लागलेली आसा. सेम इश्यू विथ द रेंटेड हाऊस हेंचो तोच प्रॉब्लम. सो हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन हेंकां स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन दिवचे जे पर्यंत ते सांगना लोक ते पर्यंत ही BLOची ही जी नांवां आसा ती आमच्यांनी BLOन कट करची न्हू इतलेंच हांव मागता. स्पीकर सर आनी तुमकां थँक्यू म्हणटा.